आयच्या या समर कॅम्पाचे मेन ऑर्गनायझर इंटेलिजंट आणि फोरसायट आशिल्ले बाय बालांका गोंयच्या फुटबॉलाचो फादर म्हणून ताका ह्याच दिसांनी आगशी रिकॉग्नायज केला. तो बाब चर्चिल आलेमांव, बाय फातिमा, बाब सावियो, बाब आदित्य, बाय शेरोन, प्लेयर कॉस्टा आनीक हांव खूब समर कॅम्पांनी गेला. आमी बी खूब समर कॅम्प घडोवन हाडल्या. पूण फुटबॉलाचोच समर कॅम्प आनी ते पसून इतले व्हडले संख्येन एटेंडन्स हांवें केन्नाच पळोवंक ना. फुटबॉल म्हणटा तो स्टेट स्पोर्ट आनी आज ह्या स्टेट स्पोर्टाची परिस्थिती अशी जाल्या की भाड्याचे लोक हाडचे पडटा ग्रावंड भरपाक. फातोर्डा स्टेडियमाचेर इंटरनॅशनल टीम पसून खेळपाक आयले लोक येना. ही परिस्थिती जाल्ली आहा. आमचो स्पोर्ट्स मिनिस्टर येना. स्पोर्ट्स जे कोण घेवन बसल्या तांकां स्पोर्ट्साचें कितलें पडलां हे गोंयकारांनी चिंतपाची गरज आहा. आनी हो स्टेट स्पोर्ट, गोंयच्या स्टेट स्पोर्टाची जर परिस्थिती ही जाल्यार गोंयकारांची परिस्थिती कितें चिंतपाची पडली. आमी सगळ्यांनी चिंतचें पडलें. हांव ते इतल्या खातीर म्हणटा कित्याक आमी गोंयकारपण फुडें व्हरपाचें चिंततात. गोंयकारपण फुडें व्हरतलो जाल्यार फुटबॉल फुडें व्हरूंक जाय. आनी फुटबॉल जर फुडें व्हरतलो जाल्यार ताका फोरसायट जाय. फोरसायट इतल्या खातीर कित्याक यू हॅव टू कॅच देम यंग. आज टॅलंट म्हणटा तो भुरग्यां भितर आहा. भुरगो हो फुडार आनी फुडार जर बरो जातलो जाल्यार तांकां डिसिप्लीन, तांकां सगळ्यो ट्रिक्स ऑफ द ट्रेड अँड टू स्टार्ट लोकल. आनी तांणी जाता तितलें व्हडलीं स्वप्नां ह्याच लोकल ग्रावंडा वयल्यान करप विथ द प्रॉपर ट्रेनिंग. ही फोरसायट गरजेची. हे एक्चुअली खरें काम सरकाराचें, पूण सरकार नांवा खातीर आहा. सरकार कांय करना म्हणून सोशल वर्करांनी हें करचें पडटा. तातले तातूंत बाय वालांका फिफान रिकॉग्नायज केल्ले मनीस जाका ही फोरसायट आसूंक जाय. पूण खूब जाण आहात गोंयांत जे फुटबॉल म्हणून उलयतात, पूण तांणी भुरग्यांक प्रोत्साहन दिवपा खातीर म्हणल्यार भुरग्यांक एनकरेजमेंट दिवपा खातीर कितें केलां अशें दिश्टी पडना. ताचे खातीर हांव बाय बालांकाक परबी दितां आनी मागतां चड करून तांचे आवय बापाय कडेन की हे तुमी चिंतचें की फोरसायट आशिल्ले लोक आज आमचे सोशल फिल्डान गरजेचे. फोरसायट आमच्या भुरग्यांचो बरो फुडार करपाक चर्चिलान म्हणलें की तांकां बरी नोकरी मेळूंक शकता. नोकरीच न्ही, गोंयकारपण जर फुडें दवरतलो जाल्यार आमचो स्टेट स्पोर्टाक गोंयांत प्रोत्साहन दिवपाकूच जाय. आनी हे करता तो मनीस ताकाय प्रोत्साहन लोकांनी दिवपाक जाय. हें गरजेचें. आनी म्हाका दिसता नावेलीचे 269 भुरग्यांचे पेरंट्सांक बालांकान एक बरो तांच्या फुडारा खातीर स्टेप घेतिल्लो आहा. हो स्टेप 40 मतदारसंघांनी हांवें खंयच पळोवंक ना असो जाल्लो. एक खंय तरी हांवें आल्दोना खंय तो पसून आदले आमदारान केल्ले हो कोण तो टिकलो हे कितें तरी हांवें मातशें पळयलेलें. तेणे पसून हे वर्सांनी 2-3 वर्सां पयलीं हांवें रेड सप्लायर असो. सो एनीवे, ऑल इन ऑल दिस इज अ व्हेरी गुड एफर्ट. इट नीड्स टू बी कॉंग्रॅच्युलेटेड, इट नीड्स टू बी सपोर्टेड. चर्चिलान खूब लोकांक वयर काडल्या. चर्चिलान राजकारण आनी फुटबॉल एकूच भशेन खेळा. स्पोर्टिंगली गेमूय खेळा आनी पॉलिटिक्सूय बी स्पोर्टिंगलीच खेळा. फुटबॉला भशेन स्पोर्टिंग राजकारण करपाची गरज आहा. राजकारणात खूब लोक जे आहात ते स्पोर्टिंगली भायर आउट ऑफ द फील्ड हे डिसिप्लीन आनी हे स्पोर्टिंगान एक कामरेडरी जी आहा ती लोकांक खूब जाणांक कमी दिसता. पूण चर्चिलाक ती सदांच आहा. चर्चिलान फुटबॉला खातीर खूब केल्लें आहा. आज फुटबॉलाक जो व्हॅल्यू गोंयांत आयला, फुटबॉल टॅलंटाक जे प्रोत्साहन, जे कितें रिकॉग्निशन मेळटा, मॉनेटरी रिकॉग्निशन पसून ते चर्चिलान स्टेप मारले म्हणून मेळा. आनी कोणाचेरूच ते ना म्हणून जायना. ताचे खातीर चर्चिलाक म्हाका दिसता तुमी सगळ्यांनी चड ताळयो मारून रिकॉग्नायज करपाची गरज आहा. तो खरो फादर ऑफ फुटबॉल ऑफ गोवा. हांव मुद्दाम कोंकणीत उलयलां. बालांकूय फुडले हाजेर कोंकणीनूच उलोवप
make it a habit to speak in Konkani, because we have to ask votes in Konkani, we have to get votes in Konkani, and after getting votes in Konkani, we have to take Konkani forward. हे गरजेचें. हे पसून कोंकणी इंग्लिशीन सांगप ही म्हजी चूक, म्हणून हे सांगचें पडटा. आमी पयलीं तशेंच उलयताले, मागीर संवय जाता ती पार्ट ऑफ द गेम. बट इन एनी केस यू ऑल्सो शूड फोकस ऑन नॉट येस हय म्हणून कोंकणीन उलय, कोंकणी उलय, कोंकणी बरय, कोंकणींतल्यान सरकार चलय म्हणून चर्चिलान म्हणून कोंकणी रिकॉग्नायज केल्ली. ते कोंकणीक आमी सदांच उद्यान दवरूंक जाय. कोंकणी फुटबॉल गोंय गोंयकारपण गरजेचें. हे तुमी फुडें दवरला. तुमकां सगळ्यांक परबीं म्हजी दोन उतरां आयकली म्हणजे देव बरें करूं, आनी सगळ्या भुरग्यांक एक बरो फुडार आसचो, आनी बालकांक अशीच शक्ती आनी तकली मेळची, प्रोत्साहन मेळचें, हे अशें असले फुडें कॅम्प घडोवन हाडपाक आनी तुमकां एक बरें कॅरियर गायडन्स दिवपाक. देव बरें करूं.